Go the word number. Francis. Go the word number. Okay, director. Okay, no problem. One book on behalf of the members. 5 members. Come, Thomas, come. Give them all 3 or 4. Yes, represent the Pancha. Yes, Ashura. Tiku Barabara. Okay. आज आम्ही आम्हा सगळे जमल्या या फुटाचे आमदार आमचे मध्ये आसात आमचे गोंया राज्याचे CM बाबू आमचे कवलेकार तसे आमचे आमदार प्लॅन सोदा तिकलो बाकीचे आमचे डायरेक्टर ब्लॉसम मदेरा मागीर असिस्टंट दीपिका चेतन नाशनलकर आणि कॉन्ट्रॅक्टर जय जोशी बाकीचे आमच्या आपण मेंबर आमचे फ्रेंसिस डेविड थॉमस आमचे तसेच जेरी बाकीचे विरेन सगळे हांगा जमल्या मागता आमच्या फुडें जे आमचे फाउंडेशन जे आमचे नाल पडपाचे ते आमी कार्यक्रम सुरू रेड कलर Yes. आता नाल Yes. कार्यक्रम पुढे वरताना आमच्या मध्ये असा आमचे डायरेक्टर ब्लॉसम मजेरा कोणी मागता सगळ्यांचे वेलकम करतो. Good morning. On behalf of the Department of Archaeology, Government of Goa, it is my privilege to welcome Deputy Chief Minister of Goa and also Minister for Archives and Archaeology, MLA of Aldona constituency, a distinguished guest, members of the media, press,
village panchayat, sarpanch of village panchayat Aldona, Zilla panchayat member of Aldona, and all those gathered here for the laying of the foundation stone for the restoration of the fort of Kojume. As you all are all aware, this fort was an important fort. Especially, the main purpose of the fort was to protect the borders of the frontier from the attacks of the Marathas. It was taken over from the Bosles in 1705. The old fort was repaired and strengthened, and later on, a new fort was completely constructed in the early 18th century. The ground plan of this fort is star shaped, which is one of the important features of defense architecture of Goa. The conservation architect Ketak Nashnolkar is the consultant for this project, while the contractor is Akshar Shilp, who has done a number of restoration works all over India. The project cost is 2.62 crores, and the project will be completed within a year. It includes the repairs of the fortification walls, the turrets, the bastions, also beautification. There will be facilities for public. There will be a gallery. Uh, so this project is will be completed within 1 year. I would also like to thank our Deputy Chief Minister for all the support that he has given us for this project to be for it to be approved, and for it now to be for the laying of the foundation stone to be laid. Thank you, sir, very much. I once again welcome all of you all for the foundation stone of this restoration of the fort of Kochu. थँक्यू व्हेरी मच मॅडम फॉर वेलकमिंग एव्हरीबडी. आता आमचे मध्ये आमदार हल्दोनचे तसे IDCचे चेअरमॅन ग्लेन सोजा तिकलो आमचे मध्ये असा मागता आमदाराकडे आयचे हेजेर सगळ्यांक देव बरें सॉरी सगळ्यांक देव बरें दीस दिवन. गुड मॉर्निंग एवरीबडी. आयज आमी हांगा सगळे आमचे खोर्जे फोर्ट आयज आमी एक काम घेतलेलें आसा, एकदम म्हत्वाचें काम. आणि ह्या कार्यक्रमाक आमचे डेप्युटी चीफ मिनिस्टर, आमचे मित्र एन एक बरो आमचो पावरफूल डेप्युटी चीफ मिनिस्टर आयज आमच्या मतदारसंघात आयज पांय दवरलेलो आसा. चडांत चड आभारी, देव बरें करूं. विथ दीस टायट शेड्यूल आयज जाल्लो आसा. तशेंच आमचे डायरेक्टर माय ब्लॉसम मादेरा, सगळे ताजे मेंबर, आमचे सगळे आमचे 5 मेंबर जावं आमचे डेविड, थॉमस आनी फ्रांसीस, सगळे आमचे गांवचे हांगा जमलेले भयणी भावनो, आनी चड करून आमचे पत्रकार, मिडिया, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया, प्रिंट मिडिया भयणीनो भावनो. हें काम एकदम म्हत्वाचें असलें हांव कित्याक म्हणटा, कित्याक की आमच्या बजेट स्पिचान आमचो भाई मनोहर भाई परिकार आसतना 2012 हें आमी प्रपोजल घातलेलो, आनी ताणें म्हाका सांगलेलें वी वील गेट दी जॉब डन एट दॅट पॉयंट ऑफ टायम. पूण कांय कारणां खातीर हें फोर्ट मागीर म्हाका सांगलें उतर वील टेक इट इन द नेक्स्ट टेन्यूर. एन आयज आमचो मोदें ना, पूण तरी हो प्रपोजल घालून करून ताणें फुडें व्हेलें. एन आयज आमचो डेप्युटी चीफ मिनिस्टर बाबू कोलेकारान ताच्या आदारान, ताच्या सहकारान ताणें आमचें आयज हें काम करून दिल्लें आसा. आय ऑल्सो लायक टू थँक ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत फॉर दीस व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट हें काम आमी घेतलें. कित्याक हें आमचें मॅनिफेस्टोन बी आसलेलें. इन माय मॅनिफेस्टो इट वॉज मेन्शन दॅट हें आमी काम खंय पूण आमी करून घेतलें. हें काम जावन आसा टोटल सांगलें ते प्रमाणे ऑलमोस्ट अबाउट 2.62 crores आयज आमी काम घेतलें आसा. एंड सगळे आमचे डायरेक्टर ब्लॉसम बायन ऑलरेडी मेन्शन केलें वेगळे वेगळे काम आमी करतले. हांव मागता की लोकांनी हांगा सहकार्य दिवचें, कित्याक आमचे कॉन्ट्रॅक्टर आसा, आमचे आर्किटेक्ट आसा, तांकां सपोर्ट जाय. आतांच तो सांगतालो की मातशें ते लोक मातशें हांगा प्रॉब्लेम जावंक शकले. सो आय टोल्ड हिम वॉट एवर सपोर्ट तुका जाय म्हाका कॉन्टेक्ट करचें, एंड यू हॅव मेक शुअर दॅट यू वर्क पिसफुली. एंड वी हॅव टू रेस्टोर फॉर, बिकॉज दीस इज वन ऑफ अ टुरिस्ट डेस्टिनेशन, इट कूड बी इन द फ्युचर. तशेंच आमचे
सगळ्यांक खबर आसा that Aldona village, if you Google, is the most beautiful village in the world, and this is one of our tourism spot. तशें आमकां beautiful greenery आसा, and we have also a beautiful river that passes through Aldona from the fort Aldona going into Panjim. So all this has to be done. But काय pandemic खातीर महामारी खातीर आमचे मातशें फाटीं जालें, but I am proud. बाबू आयज आमचे WCM आयज आमच्या मतदारसंघात ऑलमोस्ट more than 100 crores in these 5 years. आमी आयज वेगळे वेगळे क्षेत्रांनी आमी काम घेतलेलें आसा. तितलेंच न्हू, आय वूड लायक टू थँक our Deputy Chief Minister. ताणें आमकां 2 सँक्शन दिले, ऑलटुगेदर 4. बट वर्क ऑर्डर एक्सपेंडीचर सँक्शन आतांच आमी फुडें येतले. मोयरा बांद, कातेचो बांद, ऑलमोस्ट 2 crores 60 lakhs आतां आमी फुडें नाल फुडें घेतले. आमी ते आमी करतले. ताजे भायर इवनिंग 4 सुमार आमी खाते आमचे खमरकाजन बांद म्हापसा 1 crore 60 lakhs ते बी आमी नाल फोडटले. आमी ते काम कमेस करतले. So once again, thank you very much, Babu Kolekar, for coming here in a beautiful conference to पयना पांय दवरलो, and I appreciate तुका देवान बरें आयुश्य दिवचें, बरें हेल्थ दिवचें, and फुडलो आमचो परत आमी आमचे बरोबर आसचें. देव बरें करूं. थँक्यू व्हेरी मच. प्लॅन सोदा तिको MLA फालदाना आमचे मदीं आसा. खबर आसा की मुद्दम टायम काडून हेजे व्हडले कार्यक्रमांक आमचे मदीं आल्दोना मतदारसंघान ह्या प्रोजेक्ट हांगा येयल्लो. आणि ह्या सोहळ्यांक आमचे मदीं आमचे स्थानीक आमदार GIDCचे चेअरमॅन आणि म्हजे मित्र ग्लेन सुद्दां टिकलो आसात. दुसरे आमचे डिपार्टमेंटाचे अध्यक्ष डायरेक्टर ब्लॉसम मदेरा, सुपरिटेंडंट आसात वरद सबनीस, बाकी सगळे पंच मेंबर, बाकी सगळे अधिकारी जे आमचे झडपी, तसेच आमचे कन्सल्टंट आसात, आर्किटेक्ट आसात, तसेच कॉन्ट्रॅक्टर इंजिनियर, आणि तुम्ही सगळे पत्रकार भाव, प्रिंट मिडिया, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया. जसे आज सगळे सविस्तर माहिती ह्या किल्ल्याबद्दल आमचे ब्लॉसम मदेरेन दिल्ली आसाच, पण ताचे भायर जे आमच्या स्थानिक आमदारांनी जो उल्लेख केलो ते सारकें आसा की आयज तेजें कसलेंय काम जें आसा तें कसलोच पाठपुरवठा म्हणजे फॉलोअप करना जायना. बेश्टीच जर घोशणा केली तर तें काम जायना. तें काम कसलें घेता आसतना तेजो फाटल्यान पाठपुरवठा करपा जाय, फॉलोअप करपा जाय. आणि हे आमचे स्थानिक आमदार ग्लेन टिकलो यांच्या अथक परिश्रमामुळे त्यांनी फाटल्यान फॉलोअप करून आयज फायनान्शियल अप्रुवल घेवन सगळें करून तेणें आज काम पास करून घेतलें आसा. म्हणून तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन ताका शाबासकी दिता, परवी दिता, आनी आयज तें काम चालू जाता. कित्याक आयज आमकां सगळे फोर्ट जे आसात ते रिस्टोर करून सगळ्याची आयडेंटिटी जी आसा, जो इतिहास आमचो आसा तो टिकोवन दवरपाचें काम आयज आमी करतात. जे आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या बरोबर कॅबिनेट मंत्रिमंडळाक आमकां काम करपाक संदी आसा. आणि हे म्हत्वाचें खातें, बाकीच्या खात्या बरोबर हे खातें म्हाका जेन्ना गेले 2-2.5 वर्सां पयलीं जे ताबू म्हज्या हाती दिलो तेन्ना साकून आमी ठरयल्लें जितले किल्ले आसात, जितले आमचे नोटिफाय जाल्ले आसा किल्ले, जावं ते नोटिफाय जावचे पयलीं सुद्दां अर्दे किल्ले आसात जांचो इतिहास आसा, जांची एक आयडेंटिटी आसा, आनी तो इतिहास जो आसा तो कायम उरचो. आनी त्याच बरोबर ते इतिहास उरता आसतना थंय लोकांक जे पर्यटक जे असतात ते त्यांनी येवपाक संदी मेळची, तांकां पळोवपाक संदी मेळची. आणि जर ते पर्यटक येतले जाल्यार तांकां साधन सुविधा उपलब्ध करून दिवप काळाची गरज आसता. त्याचबरोबर ज्या किल्ल्याचे, ज्या फोर्टाचे ते रिस्टोरेशन करून त्याची आयडेंटिटी तशीच दवरून बाकी सगळे रिपेअर करप, व्यवस्थित करप, ह्या पद्दतीन आज आमी कामां घेतली आसात. तातूंत काही किल्ल्या भितर हो एक किल्लो आसा जो आज खोर्जूर किल्ल्याचें काम आमी आज घेतात. 2,52,62,00,000 2 crore 62 lakhs आमी खर्च करतात, जेणे करून ह्या किल्लो अपग्रेड जातलो. पण आमी एकच हे लक्षांत हे केल्लें आसा, आमचे कन्सल्टंट जावं बाकीचे आर्किटेक्ट सगळ्यांक सांगलें आसा की किल्लो अपग्रेड करता आसतना खंय तरी जी आयडेंटिटी जी आसा तें खंय तरी हें जावपाक जायना. आतां हाजे प्रमाणे जे मॉडर्न करता आसतना जेन्ना दुरुस्त करप सगळें बरोबर आसा, पण जो इतिहास आसा तो तसो उरपाक जाय, तो खंयच हालपाक जायना. जी आयडेंटिटी आसा ही कायम दवरून बाकी सगळे रिस्टोरेशन जे काम आसता ते पद्दतीन जातलें. आणि हे करता आसतना आनीक फावटी आमच्या आमदाराक शाबासकी दिता की आपल्या ह्या जरी खाती जरी म्हजे असले जाल्यार सुद्दां ह्या भागाचे आमदार ते, आनी ते आमदार लागून तेणी फाटल्यान लागून म्हणटा अशें सगळ्यांक खबर आसा की कोवीड महामारी भितर गेल्या 2 वर्साचो काळांतलो 1.5 वर्स अशेंच गेले, आनी तरी देखून त्यांनी फाटल्यान पाठपुरवठा करून फॉलोअप करून, जशें तेणी म्हणलें की स्वर्गीय भाई मनोहर पर्रीकर यांच्या टायमाक तेन्ना 2012 त्यांनी घोशणा केल्ली. ताजे उपरांत ते आतां आमचे ना खरें, पण त्यांनी शब्द दिल्लो, आनी तो शब्द पाळटा आसतना आयज गोंय राज्याक आमी अनेक कामां जे ओवरऑल डेव्हलपमेंट सर्वांगीण विकास जो चल्ला तो तसो आसा. जे मनोहर भाईन चालू केल्लो आज डॉक्टर प्रमोद सावंत घेवन फुडें सरतात. पण जे तेमी आश्वासन दिल्ली ते आश्वासनाची पूर्तता करप आज चालू आसा. आनी तातूंत भितरच हांव शाबासकी दितलो आमच्या बाब ग्लेनाक
की अशें तेणी आपूण हें तेंचें स्वप्न म्हणटा त्या टायमाक तेणी दिल्ले शब्द पाळपा खातीर आनी ते करून घेवपा खातीर फाटल्यान लागून करून घेतले तें म्हत्वाचें. कित्याक फाटल्यान लागून काम करून घेवप हें खूब म्हत्वाचें आसता. नाल्यार कामां खूब असतात, कामां डेव्हलपमेंट आपल्या मतदारसंघांनी खूब करीत दिसता, एक पत्र व्यवहार केलो म्हण जायना. तेजे फाटल्यान लागत आनी फॉलोअप करप आनी काम करून घेवप हें खूब म्हत्वाचें आसता आनी तें तेणी केल्लें आसा म्हण तांकां आनीक पळय शाबासकी दिता. आयज तेणी आनीक उल्लेख केल्लो आसा. मुद्दम आमी जेन्ना सगळ्यांक म्हणटा की असले बरी गजाली खातीर जे कोण सहकार्य करता आमकां शाबासकी दिवपाकच जाय. आमच्या आतांच आमी उल्लेख केलो आमकां डॉक्टर रेंजल जेम्स आनी त्यांनी ह्या जाग्या खातीर सुद्दां सहकार्य केल्लें आसा. म्हणून आमी खूब कडेन गोंयांक आमकां हो एक हें जाता प्रॉब्लेम जाता. काही पयलींच्यो वास्तू आसा ज्यो काही ह्यो आतां जे आयडेंटिटी आसा जे इतिहास आसा पूण काही कडेन जे प्रायवेट प्रॉपर्टी भितर त्यो आसतात आनी त्यो जेन्ना रिपेर करपाचें आसता किंवा आनी कितें करपाचें आसता जाल्यार तें पोजिशन कोणा कडेन आनी कोणा कडेन आसता, सरावंडींग जागो कोणा कडेन आसता आनी असले कडेन खूबसो त्रास जाता. पूण काही लोक जे आसात ते मन मेळो आनी उदार मनाचे असतात. जशें आतां उल्लेख केलो आमचे रंजल जेम त्यांनी हे जाग्या खातीर आपले मान्यता दिल्या तें म्हत्वाचें. की कसलेंय काम करता सगळ्यांचे सहकार्य सगळ्यांचे कंट्रिब्युशन म्हत्वाचें आसता. तांकां हांव शाबासकी दिता की आमदाराचें स्वप्न पूर्ण करपाक आनी म्हज्या खात्यांतल्यान जे आमी घेतलें तें म्हणजे कंप्लीट करपा खातीर तातूंतलो एक सहभाग जाला म्हणून तांकांय हांव शाबासकी दिता. आयज तुमच्या सगळ्या माध्यमांतल्यान म्हाका आनीक सांगन दिसता जशें आतां हांवें उल्लेख केलो आमच्या आमदारान हेजे उपरांत 2 बांदांचें आमी उद्घाटन म्हणजे करपाचें शुभारंभ अशें तशाच पद्दतीन जसो आसा आर्कायव्ज आनी आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटा मार्फत जेन्ना आमी किल्ले जेन्ना हें करतात दुरुस्त करतात किंवा त्याच प्रमाणे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा मार्फत सुद्दां जे शेतकऱ्यांक प्रोत्साहन दिवपा खातीर ज्यो गोश्टी करपाक जाय त्यो सुद्दां करतात आनी ताचो भाग म्हणून हे सुद्दां 2 बांदांचें आमी आतां काम सुरू करतात जेणे करून शेतकऱ्यांक मोटिवेट करपाक शेतकऱ्यांक प्रोत्साहन दिवपाक आनी शेतकऱ्यांक फुडें शेती वेवसाया कडेन येता आसतना कसली अडचण निर्माण जावची न्ही हो सगळो प्रयत्न आसा. हांव आनीक फावटी आमच्या आमदाराक शाबासकी दिता की तुज्या मतदारसंघाक हांव लागींसान पळयता कित्याक ते सदींच फॉलोअप करता आसतना फाटल्यान लागून काम करतात. म्हणजे चेंबराक सुद्दां अनेक फावटी येतात हेजे खातीर सुद्दां कितले फावटी तर ते येयलात फाटल्यान येवप काम करून घेवप फायनान्साक लागून मुख्यमंत्र्यान वचप हें म्हत्वाचें आसता आनी हें अशें काम तेणी केल्लें आसा. अशे आमदार आमकां काम करपी आमदार जे लोकां खातीर वावुरपी आमदार हे आमदार आमकां परपत जाय आसतले आनी आमकां अवश्य म्हणटलो की सगळ्यांक तूं जे पद्दतीन काम करता तूं जरी एकदां अनुभव म्हणजे जर 2 टर्म तुका पूण तरी देखून तूं एक बऱ्यापैकी अनुभवी म्हणजे खूब सिजन पॉलिटिशियन असो काम करीत आसता आपल्या मतदारसंघात न्याय दिता आनीक फावटी तुका हांव परवी दिता आनी म्हाका दिसता की अशें ज्या पद्दतीन तूं काम करता जाल्यार तुका फुडें आनी अडथळे कसलेच निर्माण जावचे ना. तुमी आमी दोग जाण बरोबर आसतले तातूंत कांय पण डावटूच ना. तातूंत काम करया सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. बाबू गोंयान आतां सद्या कितके फोर्ट तुमी रिस्टोरेशन केले आसा अशें? आमी घेयत आसात आमी एका फाटोफाट एक घेतला. पयरच आमी सांखळे घेतलो आसात, आमचो काबदेराम त्या भागान घेतलो आसा, तेजे भायर आमचो हालोर्ना घेतलो आसा. अशे खुबशे किल्ले आमी एका फाटोफाट घेयत आसात. म्हणजे आमी पयलींच हें थोडेशें आमकां कोविडा लागून थोडोसो फाटीफुटी जाली आमकां त्रास जालो खरो. तेतूंत देखून कसलेंच काम हाज्या पयलीं सुद्दां चालू आशिल्लें तें बंद पडून आमी दिलें ना. ताजे भायर आमी नवीन कामाक सुद्दां सुरवात करीत आसात. म्हणजे हे आमचो इतिहास जो आसा तो आमकां टिकोवन दवरता आसतना थंय पर्यटक कशे वळचे खंय चडांत चड हे गोंयचे दायित्व आसा त्या लोकांनी पळोवचें अशें जगांतल्या लोकांनी पळोवचो हो प्रयत्न आसा आनी ताका लागून हे सगळें आमी दुरुस्त करीत आसता. कोलवाळच्या ब्रिज एका फोर्टाक लागून कितें हे कोलवाळे ना खूब नवी घेवपाक खुबशे नवीन प्रपोजल चालूच आसा आमचे सगळ्यांचे एक आसा. आमचे जे प्रपोजल आमचे आसात न्ही एका फाटोफाट एक घेतात. एक बरोबर सगळ्याच घेवप शक्य जायना म्हणजे आनी जे नोटिफाय आसा ते घेतात आनी ताजे भायर नोटिफाय जाल्ली ना सुद्दां जे काही किल्ले आसात किंवा काही वस्तू आसात त्यो सुद्दां परत जाग्यार हाडपाचो काम आमी चालू जाल्लें आसा. जे फोर्ट आसतले बाकीच्यो वस्तू आसतल्यो ज्यो पयलींच्यो जो आमचो इतिहास दाखयता त्यो सगळ्यो गजाली एका फाटोफाट एक जाग्यार पडटल्यो. बाबू हे जे भायल्यो पार्टी येयल्या तृणमूल आप हेज्या बद्दल तुमकां कितें सांगपाचें आसलें? पळय ह्या म्हाका सांगपाचें म्हणल्यार ह्यो जो तुमी उल्लेख केलो जो TMC जावं आम आदमी आसतली पार्टी ज्यो आसा तुमकां खबर आसतलें की इलेक्शन म्हणटकीर ज्यो नवी पार्टी तयार जाल्ल्यो आसा ह्या नवी पार्टींचो गोंयाक तर अस्तित्व कांय ना आनी ताका लागून ते वेगळ्यो आश्वासनां दीत आसतात. लुभावनी आश्वासनां म्हळ्यार कशें जें शक्य ना तें प्रॉमीस करप. कित्याक तांकांय खबर आसा कितलेंय प्रॉमीस केलें केदे व्हडलें आश्वासन दिलें तांकां तें पूर्ण करपाची गरज ना कित्याक ते निवडून येवचेच ना तांचो सरकार आसचोच ना कसलें आश्वासन दिवपाक हरकत ना. पूण त्या येयत आसात त्या पक्षा कडेन म्हणजे गोंयाक तर थारूं ना जे आपांतर हाजे पयलीं पळयिल्लें आसा
ह्या आपाचें सेकंड टायम आसा. TMC आतां नवीन आयल्या, नवीन येवन एकाकी येवन कितें तरी ह्या वाटेन त्या वाटेन सगळें बॅनरबाजी आनी पब्लिसिटी केली म्हणून गोंयची जनता पिशिना. ह्या नवी पार्टी आयिल्ल्यो इलेक्शना पुरती मर्यादीत आसतल्यो. इलेक्शन जालें काय हे हा तशें आसतलें वातावरण ह्यो पार्टी नाच जातल्यो. बाबू तुका कितें दिसता मेन ऑपोजिशन कोण आसा कशें अजून दिसता? कितें सोल्युशन कितें जालां तेजें ओल्ड न्ही ओल्ड गोवा बद्दल आमी दुसरी म्हणजे आनी खाती आहा म्हणजे TMC सॉरी TCP TMC तुमी गोळा TMC TCP खाती जे आसा तातूंतल्यान आमी तांकां पयलीं खूब 2016 म्हणटा अशें जे टॅक्निकल क्लियरन्स दिल्ले ते जॉब सायट जी आसली ती त्या सायटीक तेन्ना 2016 दिली आनी जेन्ना 2021 तांकां मान्यता मेळ्ळी आर्कोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया SIची आनी तेमी ते हें केलें. पूण तेमी ज्या पद्दतीन तांकां रिपेर करपाची हें मेळ्ळी ते रिपेर न करता तेमी रिकन्स्ट्रक्शन केलें. जेन्ना आमचे नदरेक येयले आमी ताबडतोब ते टॅक्निकल क्लियरन्स दिल्ले ते रिवोक केले. शोकूस सुद्दां ते पार्टी धाडनासतना रिवोक केले. रिवोक करून रावली ना. रिवोक केले उपरांत ताबडतोब आमी पंचायतीकय लेटर बरयलें की आमी टॅक्निकल क्लियरन्स जे दिल्ले पयलीं TCPन ते आमी रिवोक करतात. तेन्ना तुमी लायसन्स दिल्ले आसात ते तुमी तेजेर लिगल एक्शन घेया आनी ते डेमोलिश करा अशें आमी ऑलरेडी कळिल्लें आसा. आनी त्या प्रमाणे पंचायतीन सुद्दां एक्शन घेवपाक स्टार्ट केलें. कवलेकर बाबा एक प्रश्न आसा. भारतीय जनता पार्टीन घराणेशाहीक मान्यता दिवचें ना अशें जाहीर केल्लें आसा आनी अशें आयकपाक येता की तुमी आनी तुमची मिसेस इलेक्शन कॉन्टेस्ट करपाचे. तुमकां दिसता की भारतीय जनता पार्टी टिकीट दितली कशें काय? पळय हांव पार्टीच्या पक्षाच्या हेजेर हांव उलोवपाक शकना. कोणाक तिकीट दिवप ना दिवप ते पक्ष थरयता. म्हाका सुद्दां तिकीट मेळटली गेल्यार तिकीट मेळटली काय ना ते पक्ष थरयता. आमचे पक्ष आसा पार्टीचे अध्यक्ष आसता आमचे ते थरयता. तेंचेर हांव टिप्पणी करूं शकना. सरकारचे बद्दल म्हाका कितें जाल्यार विचारा. थँक्यू. TMC म्हणटा कितें घालशात ती चेंज करा रे ना पण तुम्ही हे दिला ना लेट बोला TMC मेळोन गेले तुका कोणारूच दिला मेळना कोणा मेळटले तुम्ही विचारता पत्रकार TMC उरतले तुझे आयज आमच्या मते आमच्या राज्याचो डेप्युटी चीफ मिनिस्टर बापूल कवलेकर आसा तेच भशेन सिंग